सगळ्यांक पयलीं म्हणटा तें जें गोवर्मेंटान डिसिजन घेतला जें फेअर प्रायस शॉपान विकपाचें 32 रुपीसान आनी ज्या प्रमाणे आयज भारतीय जनता पार्टीचे जे ब्लॉक्स आसा एवरी कॉन्स्टिट्युएंसीन ते तेजे क्रेडीट घेवपाक सोदता आनी लोकांक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन घेवन सांगता की बाबा आमच्या गोवर्मेंटान हे डिसिजन घेतला. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव तांकां कंडेम करतां तेंच्या स्टेटमेंटाक, कित्याक आयज जी खरी परिस्थिती आसा आयज गोंयकारांची ते तांकां दिसना दोळ्या फुड्यान. ते एवरी टायम म्हणटा भारतीय जनता पार्टी की बाबा काँग्रेस पार्टी सगळ्याकूच ओपोज करता. हांव तांकां प्रश्न विचारपाक सोदतां बाबा आमी जेन्युइन इश्यू आसा ताका ओपोज करता. आयज डबल ट्रॅकिंगाक लागून ओपोज करता, कोल नाका म्हणून ओपोज करता, ग्रह आधार स्किमीचेर इनकम सर्टिफिकेट आसले ताका ओपोज करताले, सोशल DSS स्कीम जे जाणटेल्यांक जे पयशे येवना तेज्या लागून ओपोज केले. सो जे लोकांचे इश्यू आसा हेजेर ओपोज करता. आनी आयज जो खांद्याचो इश्यू आसा पळय हे गोवर्मेंट लोकांक फटोवपाक सोदता, लोकांच्या दोळ्यांत धूल घालपाक सोदता. कित्याक लागून तेंच्यांनी जे डिसिजन घेतले आसा गोवर्मेंटान जे बाबा फेअर प्रायस शॉपाचेर 3 किलो तांदूळ मेळटले, 3 किलो आपलो ऑनियन मेळटलो म्हणून 33 रुपीसान, सो हांव ताका कंडेम करतां. कित्याक तांकां एक्च्युली गरज ना फेअर प्रायस शॉपान दिवपाचें. आयज ऑलरेडी फेअर प्रायस शॉपाचेर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार ऑलरेडी तेंचेर बर्डन आसा. आयज तेंचे कडेन कांय ना म्हटल्यार 1000 सुमार तेंचे कडेन रेशन कार्ड होल्डर आसा. आयज हो बेनिफीट कोणाक मेळटलो? फक्त रेशन कार्डान जेंचे कडेन रेशन कार्ड आसा. सो बाकीच्या लोकांक हेचो बेनिफीट मेळपाना, फक्त जेंचे कडेन रेशन कार्ड आसा तांकां हो बेनिफीट मेळटलो. सो हांव गोवर्मेंटाक सांगपाक सोदतां जेन्ना रेशन कार्ड ते ऑलरेडी तांदूळ बाकीचे आयटम थंय मेळटा जाल्यार कांदे तेंचे कडेन कित्याक घातले आसा? आनी समज एका फेअर स्ट्राईफ शॉपाचे सोसायटीन 1000 सुमार तेजे कडेन जर रेशन कार्ड आसा जाल्यार ताका 3-3 किलो दितलो जाल्यार ताका 3000 किलो कांदे येवचे पडले. सो आनी एका बॅगान आसता 25 किलो. सो अशे दर 200-200, 300-300 साक ताका थंयसर दवरचेले. म्हाका खबर आसा की तेंचे कडेन जागोच ना जाल्यार ते हेजे फेअर प्रायस शॉपाचेर दवरपाक लागून. सो तेंचे कडेन ते हँडलूच करपाक जावपाना. हांव गोवर्मेंट कडेन मागतां जर तांकां खरेंच जर गोवर्मेंटाक लोकांचे पडलेले आसा आनी ही जी आयज सगळे भाशेची भाजी वाडलेली आसा. आयज भेंडे खंय पावलेले आसा 100 रुपया किलो जाल्लेले आसा. चिडकी मिडकी जशी भाजी आसा ती 100 रुपया जाल्लेली आसा. वांयगी म्हणटा ती ब्रिंजॉल म्हणटा ती 100 रुपयाचेर पावलेली आसा. करेला असलो आसा तो 1 किलो 80 रुपयाचेर पावलेलो आसा. आयज कांदो इतलो म्हारग जाला. आयज सगळे फक्त वेजिटेबल, आख्खी वेजिटेबल, फक्त कांदो न्हू सगळीच वेजिटेबल वाडलेली आसा. सो हे गोवर्मेंट फक्त कांदो दिवन लोकांचे दोळ्यांत धूळ घालपाक सोदता. हांव डिमांड करतां गोवर्मेंटाक, खरें तर तुमकां गोंयकारांचे पडलेले आसा. कित्याक आयज गरज आसा की जेन्ना हांव हॉर्टिकल्चराचो चेअरमॅन आसलेलो तेन्ना आमकां खबर आसा की जेन्ना कांदो 70 पावलेलो 60 पावलो तेन्ना आमी लोकांक तो हॉर्टिकल्चरान 15 रुपयान दिल्लो सगळ्यांक किलो. सगळ्यांक हेचो बेनिफीट मेळटालो, नॉट जस्ट आमचे कार्ड होल्डर्स रेशन कार्ड होल्डर, बट सगळ्यांकूच हेचो बेनिफीट मेळटालो. सो हांव मागतां गोवर्मेंटाक जर तुमकां खरेंच गोंयकारांचे पडलेले आसा आनी गोंयकारांचे तुमकां दूख लागता जाल्यार हो कांदो आसा तो हॉर्टिकल्चर आउटलेट्स, जितली गोंयान हॉर्टिकल्चर आउटलेट आसा थंयसर हो अवेलेबल करचो. आनी जो रेट तुमी फिक्स केला 33 रुपीज 30 रुपया जे फिक्स करतलो हो सगळो बेनिफीट सगळ्या गोंयकारांक मेळो, फक्त आमचे लिमिटेड लोकांक मेळपाक लागून. कित्याक आयज सगळ्यांकूच गरज आसा. कित्याक आयज जे लॉकडावनान जी परिस्थिती येयल्या लोकांचेर, कित्याक लोकांक आयज काम ना, धंदो ना, आयज लोक बेकार पडलेले आसा, लोकां कडेन आयज पयशे ना, लोक अक्षरशा त्रासान पडलेले आसा. आनी असल्या त्रासा भितर लोकांक जर गोवर्मेंट बेनिफीट दिवपाना, कित्याक आयज जे रिक्षावाले आसा भाडे मारपी, पायलटवाले, बस चलोवपी, कंडक्टर, बस ड्रायव्हर सगळे जण बाबडे त्रासान पडलेले आसा. सो हांकांय हेंची बेनिफीट मेळोंक जाय. सो तेज्या लागून गोवर्मेंटान हेंच्या लागून अजून पर्यंत कांयच केलें ना. सो हे तरी भाज्येच्या बाबतीन तरी लोकांक हॉर्टिकल्चर आउटलेट्सानसून लोकांक हेचो बेनिफीट मेळचो आनी गोवर्मेंटान दिवचो हे आमी गोवर्मेंटाक डिमांड करतात.